प्रियभक्तनेत्रं ध्येयि भवेन् मम। श्री स्वामी समर्थ। आयज हांगासर अनेक असे धार्मिक कार्यक्रम सुरू आसात। आयज ह्या कार्यक्रमाबद्दल तुम्ही एक थोडक्यात माहिती दिया। तसेच तुमच्या जो आयज हांगासर स्वामी समर्थ भक्त मंडळ आसा तेची माहिती दिया। श्री स्वामी समर्थ। सगळ्या गोंयकारांक वंदन करता। आमची जी संस्था आसा श्री स्वामी समर्थ श्रद्धा भक्त सेवा नेस ही संस्था 2022 सालान हांगा स्थापन जाली आणि आमच्या संस्थेचे संस्थापक श्री श्री 108 महंत मठाधीश परमपूज्य सद्गुरू श्री गावडे काका महाराज यांच्या मार्गदर्शना सकल आमची संस्था कार्य करता। सद्याक फाटल्या 2 वर्साच्या काळात जो आम्ही मठाचे काम स्वामी समर्थाच्या मठाचे काम हातीन घेतलेले ते आज पूर्ण झालेले आसा। हो जो मठ तुमकां फाटल्यान दिसता तो मठ पूर्ण काळ्या दगडान म्हणजे पाषाणी दगडान आम्ही उबो केलेलो आसा। ह्या मठाक आम्ही खंय लोखंडाचो वापर करूंक ना। ह्या मठान स्वामी समर्थांची 9 धातूंची मूर्ती आता शेनवारा दीस स्थापन जाता। तशीच गणपतीची आणि दुर्गा देवीची मूर्ती कृष्णशिला दगडान स्थापन जाता। तशें फुडल्यान तुमकां जे 2 हत्ती दिसतात ते हत्ती सुद्धा कृष्णशिला दगडांतलेच आसात। हे जे मंदिर आसा हे जो मठ आसा ते मठाक आमी पूर्ण रेखीशास्त्र वास्तुशास्त्राचो आदाराचेर हे मठाचे काम जाल्लेले आसा। हो जो जागो आसा तो जागो आमकां पद्मजा नायक मिरसनकर यांच्यानी दिल्लेलो आसा आपल्या पप्पाच्या स्मरणार्थ। तशेंच आमची गोंयांत 6 उपासना केंद्रां आसात। त्या उपासना केंद्रांतल्यान दर आठवड्यांतल्यान एक दीस भावीक उपासना करतात। हांगा जो भावीक भक्तगण येतात तेंचे कितें व्यथा अडचणी आसतात ते व्यथा अडचणींतल्यान तांकां एक सुटकारो मेळटा। ते व्यथा अडचणींत तांकां एक मार्गदर्शन मेळटात आणि तेजे जे व्यथा अडचणी आहा तेच हांगा तांकां सोल्युशन मेळटा। असो हो मठ आसा। फाटले कितलेशीच आता 3 वर्सां जाली हांगा कितलेशाच भावीक भक्तांक एक वेगळो अनुभव येयलेलो आसा की कोणाक भुरगीं ना अशांक भुरगीं जाल्यात, कोणाचे फॅमिलीचे प्रॉब्लेम असले त्यांचे प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्यात, कोणाक जॉबाचे प्रॉब्लेम असले ते प्रॉब्लेम त्यांचे सॉल्व जाले आसा, तांकां जॉब मेळलो आसा। अशा भक्तांनी आमकां खूप सहकार्य केलेले आसा। अख्ख्या गोंयभरांतल्यान प्रत्येक मनशान आमकां 1 रुपया सगळ्यांच्या सहकार्यातल्यान हो मठ आयज हांगा उबो रावलेलो आसा। सो हांव सगळे गोंयकारांक खूप त्यांचे आभार मानता किंवा कित्याक लागून की त्यांच्या सहकार्यातल्यान आयज हे इतले कार्य आमी करूंक पावले। ह्या मठाक जवळ जवळ आमी 1.5 कोटीचो खर्च केलेलो आसा। हे सगळे फक्त गोंयकारां खातीर जावपाक पावले कित्याक त्यांच्या सहकार्यातल्यान हो मठ आयज उबो जाल्लो। तसोच अन्न क्षेत्र आमी केल्लेले आसा। उपासने खातीर हॉल केल्लो आसा सायडीक। अन्न क्षेत्रान बऱ्यापैकी व्यवस्था ह्या सगळ्यांच्या सहकार्यातल्यान जाल्लेली आसा। स्वामी भक्त आमचे खूप आसात आणि ह्या स्वामींच्या भक्तांनी आमकां आधार दिला त्या आधारातून आमी हे करपाक पावले। तशेंच हांगाले स्थानीक पंच आणि सरपंच स्वप्नील चोडणकर हांचो आमकां खूप हातभार लागलेलो आसा। तशेंच ह्या भागाचे आमदार रोहन खंवटे सर गोव्याचे पर्यटन मंत्री हांचो खूप हातभार आमच्या ह्या कार्याक लागलेलो आसा। त्यांच्या सहकार्यातल्यान हे काम आमी आयज फुडें व्हरूंक पावले आणि सगळ्या स्वामी भक्तांच्या सहकार्यान हे आयज काम पूर्णत्वाक येयलेलें आसा। हांव सगळ्या गोंयच्या भक्तां कडेन मागता की तेंच्यांनी एकदा तरी ह्या मठान भेट दिवपाची आणि स्वामींचो आशीर्वाद, गणपतीचो आशीर्वाद आणि दुर्गा मातेचो आशीर्वाद घेवपाचो। येता ते 26 तारखेक हांगासर मूर्ती प्रतिष्ठापनेचो कार्यक्रम आसा। सो आता फाटले 3 दीस कार्यक्रम चालू आसात। 22 तारीख, 23 तारीख, 24, 25 आणि 26 असो 5 दिसाचो कार्यक्रम भव्य दिव्य कार्यक्रम आसा। आयज बेरेस्तार आसा। आयज रातचे ब्रह्मांड नायक हे नाटक आसा, ट्रिक सिंग नाटक आसा आणि ह्या नाटकाक स्पेशल निमंत्रित आसात जे कलर्स मराठीचेर स्वामी समर्थ भूमिका चलता ते भूमिकेन स्वामी समर्थाची भूमिका करतात अक्षय सर ते आज येवपाचे आसात। तांकां आमी खास करून आपयल्यात ते आज येतले। तशेंच फाल्यां स्वामी स्तुती सांजचो 5 वरांचेर कार्यक्रम आसा। तेचे उपरांत सांजचे 7 युवा शाहीर आविष्कार पोवाडा आसा आणि शेनवारा दीस आमचो मेन कार्यक्रम सकाळी 8 मूर्तीची प्रतिष्ठापना जातली। तेच्या उपरांत दनपारां म्हणजे मुख्य अतिथी येतले तांचे स्वागत जातले सगळ्यांचे। हांगा गोंयचे सीएम येवपाचे आसात, हांगा टुरिझम मंत्री आसात ते येवपाचे आसात। आमी सगळ्यांक निमंत्रीत केल्लेले आसात। तशेंच बाकीचे हेर मंत्री सुद्धा आसात, आमदार आसात, बरेच आमचे वेल विशर आसात ते बीन येवपाचे आसात। तांकां सगळ्यांक आमी आमंत्रण केल्लें आसा। तशें फाटले
ह्या 5 दिवसाच्या काळात अखंड महाप्रसाद चालू असा. जे भाविक हांगा येतात तेंच्यांनी तो महाप्रसादाचो लाभ घेवचो, स्वामींचो लाभ घेवपाचो अशें तुमकां सगळ्या भाविक भक्तांकडे मागता की सगळ्यांनी एकदा तरी ह्या मठाक भेट दिवपाची. अवश्य भेट दिवची.